नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. सध्या ZP वेंचणुको जाल्यो, रिजल्ट जालो, सगळें जालें. भारतीय जनता पक्षाचो नवो राष्ट्रीय अध्यक्षूय जो आसा ताची कितें म्हणटा तशी निवड जाली आनी ह्या सगळ्यां भितर आतां परत एक फावट गोंयांत सगळ्यांचें लक्ष लागलां तें फोंडा बाय इलेक्शनाचेर. आनी फोंडा बाय इलेक्शनाचेर आतां पर्यंत जाय त्या लोकांक आमी उलयतना पळयले, आपली मतां मांडटना पळयले, राजकीय फुडारी आसूं किंवा बाकी सामान्य लोक आसूं. पूण ह्या सगळ्यां भितर एक असो मनीस आसा ज्या मनशाच्या नांवा भोवती आजून सुद्दां एक वेगळी चर्चा सुरू आसता. ताजो पब्लीक प्रेजेन्स एक वेगळें नरेशन सेट करता आनी पब्लीक प्रेजेन्साचेरूय तांच्या वेगवेगळ्यो चर्चा जाता. मात मिडिया कडेन ते केन्ना आमकां चडशे उलयल्ले दिश्टी पडनात, केन्नाच ते लायमलायटान किंवा प्रसिद्धीन आसना, मुलाखती केन्ना दिना. बट आयज म्हाज्या बरोबर तें व्यक्तिमत्व आसा आनी म्हाज्या बरोबर आसात गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री रवी नाईक हांचे दुसरे पूत रॉय रवी नाईक. सर तुमकां येवकार. हांवें जशें म्हटलें की तुमी केन्ना अशें लायमलायटान बीन आसना, इंटरव्यू बी दिवपाच्या भानगडीन तुमी पडना, तुमी तुमचें काम करता, लोकां मदीं रावता, तरी तुमचो एक ऑरा हो आमकां दिश्टी पडटा. सगळ्यांनी आपली मतां उक्तायलीं फोंडा बाय इलेक्शनाचेर. तुमचें मत कितें? फोंडा बाय इलेक्शन कशें तयारी चल्ल्या, कश्यो राजकीय घडामोडी घडटात, कशें वारें आहा? सध्या वारें म्हणजे पयर ZPचें इलेक्शन जालें पळय, ZPचें इलेक्शन जालें पळय तेजेर कळटा की BJPचेंच वारें आसा. कोणी कितले शिपडी बडो ते BJPचेंच वारें तें तुमी पळयलां आसतलें. सो आतां चर्चा तुमी सांगिल्ल्या प्रमाणे चर्चा आतां बाय इलेक्शनाची. बाय इलेक्शन म्हणजे हांगा आमची BJPचीच जीत जातली तशें तुका हें कांय ना. पूण मदीं मातशें तें आतां तूं आयकलां आसतलें जंगलान म्हणटा एक शिव तरी आसलो, बाकीचे जनावरां खूब आसतात न्ही ती आमी उलोवप ना. पूण सांगपाचें तात्पर्य कितें की घडामोडी झगडी जावनूच खंय मोग जावप, ती मातशी झगडी आसतात न्ही ती. जो पर्यंत तिकीट जायना म्हाका तुका ते मातशी झगडी आसतली ती. पूण BJP हें शुअर. सो तुमी म्हणटा की फोंड्या भितर परतून एक फावट जशें पात्रांवाच्या रुपान कमळ फुल्लें तशें बाय इलेक्शनानूय कमळाकूच संदी आहा 100%. आनी कांय पर्याय दुसरो ना. कोण काँग्रेस रावता म्हणटा, कोण आनी शिव म्हणटा, कोण आनी कोण म्हणटा, तशें कांय कोणाचें चलपाचें तशें न्ही. तशें इवन 22 सुद्दां पळय पात्रांव रावलो पळय तेन्ना पळयला ते कोण राविल्लो तो काँग्रेसी राविल्ली, MGP राविल्ली, सगळे राविल्ले. पूण जालें कितें? कमळ जायल्लें. सो हांगा थंयच जातलें आतां. बट तेन्ना एक पात्रांवाचो ओरो आसला किंवा एक पात्रांव म्हणून कमळ फुल्लें अशें आसलें पळया. ताजेर तुमचें विश्लेशण कितें काय? तशें पात्रांवाचे मोगी अजुनूय आसा. ताजी आदी पयरसून आमी एक मिटींग घेतली बारीकशी महिलांची. पात्रांवाच्या मोगानूच लोक येता म्हूण ते म्हणटा की अजून तांकां दिसता की अजून पात्रांव आमचे मदीं आसा. पूण तांकां मोग कसो आसा तशें हें अजून पात्रांव चड मनीस गेलो म्हणून लोक विसरता. तशें पात्रांवाक अजून लोक विसरपा तशें पात्रांव तकली पात्रांच्या रक्तान घुसला, तकलेन सुद्दां रक्तान म्हणून तांकां तो एक मोग कसो फक्त आपयल्या पुरो येतात. पात्रांवाचे सगळे कार्यकर्ते इंटॅक्ट आसा म्हणटा तुमी? हय हय हय. अजून तुमच्याय वांगडा जावं तुमी आसूं, रितेश आसूं, तुमच्याय वांगडा लोक आसा पात्रांवाचे सगळे कार्यकर्ते? साहजीक. तुमी आमी तुमची मातशी फाटली राजकीय कारकीर्द पळोवया. एका टायमार रॉय रवी नाईक म्हणजे मया अशें वातावरण जाल्लें की रॉय आमदार आतां फुडें म्हणून थरलेलें सगळें जाल्लें. खंय खणीत चुकलें तेन्ना आनी तेचो सेटबॅक कसो बसलो तुमकां? सेटबॅक असो बसूना. पूण जालें कितें सगळें काम केलें. लास्टाक येता तिकेटीचेर अवलंबून आशिल्लें. तेन्ना कितें जालें काँग्रेस आनी NCP युती आशिल्ली आनी आमी NCPची केली आनी तेन्ना काँग्रेस NCP युती. पूण जालें कितें तेन्नाच मागीर टायमार काँग्रेसीन कितें केलें भावाक मडकय रितेशाक मडकय तिकेट दिली. सो ते एका घरान 3 तिकेटी 3 जातली. सो ते जावचें ना आनी मागीर तो बोवाळ फॅमिली राज. सो म्हाका तें मागीर फाटीं घेवचें पडलें. हांवें मागीर इंडिपेंडंट फॉर्म सुद्दां भरलें. लोकांनी म्हाका आग्रह केलो की बाबा तूं सरनाका. मागीर म्हटलें की तें मागीर प्रेशर आयलो म्हाका की बाबा तूं फुडें सरनाका, फाटीं सर. हांव फाटीं सरलो. बट ताचो खंय तरी तुमकां हें बसलो जर तेन्ना तुमी इलेक्शन एक लडयल्लें सुद्दां जाल्यार कित्याक तुमी म्हाका दिसता त्या टायमार जॉब हे भयंकर दिल्ले मया भरपूर अशें हांवें आयकलां. आजून लोक म्हणटा की रॉयान कामां आमची केल्लीं, आमकां पोस्ट दिले, जॉब दिले म्हणून. भरपूर दिल्ले. म्हणजे इवन आज मया वचत मयेचे लोक स्वता येवन मुखार सांगतले. ही सारकें. मागीर कोण कांय लिपोवं शकना त्या गजालीक. हय तें काम केलें. अजून लोक उलयतात तशें केल्लें. म्हाका एक सांगा, फोंड्या भितर जेन्ना सगळ्या पक्षांचो कोणाची कितले मतां आसा, टक्के, पक्ष हें जेन्ना पळयता तेन्ना काँग्रेसीक तुमी पुरायपणान निग्लेक्ट करपाक शकता फोंड्यान? तशें ना. काँग्रेसीक तुमी जे आसा पात्रांव पयलीं काँग्रेस आशिल्लो पळय, खुबशीं इलेक्शनाक पात्रांव काँग्रेसीचेर निवडून आयला. सो आतां गेलो पात्रांव गेलो म्हणजे लोक येता
पात्रांवाक पात्रांव म्हणून पळयताले तिकीट पळयनाशिल्ले रवी नायक गेलो आमी रवी नायका फाटल्यान सो आतां लोक सगळे जे काँग्रेस येयले ते आतां BJP आयल्या आतां कितें जाता थोडे क्रिश्चन्स आसता मायनॉरिटी लोक आसा ते मातशे फाटी फुडें सो तो बेज आसा अजून थोडो काँग्रेसीचो आसा बेज सो आसा तो तेका टॅकल करचोच पडटलो कशे पद्दतीन कितें स्ट्रॅटेजी करून बारीक ना म्हणू शकना हय सो काल आमी एका तुमच्या फोंडेच्या एका फुडाऱ्याची एक आमी मुलाखत पळयली एका चॅनलाक ताणी दिली तो म्हणटा की आपूण मातसो काँग्रेसी वटेन इन्क्लायन आसा म्हणून काँग्रेसीन जर आपलो विचार केलो जाल्यार आपूण तयार आसा म्हणून सो तो फॅक्टर कितें जातलो हांगासर असो तशें कांय ना तशें तो हांगा 4 तरेचे पक्ष 4 कॅन्डिडेट रावता ते लास्ट मागीर लोक डिसायड करता न्हू लोकांचे मताचेर आनी लोकमत इम्पॉर्टंट तिकीट घेतली मेळना आज पण इतली इलेक्शन जाली पळय तिकीट घेवन सुद्दां लोक घरा वतात तशें कांय लास्ट लोकमत इम्पॉर्टंट लोकांचें तोंड इम्पॉर्टंट ताजेरूच तुजें राजकारण तिकीट घेतली म्हणून थोडे अपक्ष निवडून आयल्ले आसा आमदार थोडे पयले आसतले ते फाटीं आतांय पयले आसतले सो तशें कांय ना तें लोकमत इम्पॉर्टंट तुमी जेन्ना भारतीय जनता पक्षाचेंच कमळ हें फुलतलें म्हणटा तेन्ना मोगोचो कितलो भितर सहभाग आसतलो फोंड्यान भितर कित्याक मोगो हो सद्या भाजपाचो मित्र पक्ष ते सत्तेन वांटेकार आसात बरोबर आनी ते युती धर्म पाळटात किंवा आतां फाटल्या झेडपीकूय आमी कुट्टी खांडेपार पळयत जाल्यार सुदीन ढवळीकार हांणी BJPच्या पक्षाचोच उमेदवाराचो हें केलो प्रचार केलो सो तांचो कितलो होल्ड आसतलो किंवा ह्या राजकारणान फोंडेच्या भितर तांचो रोल कितें आहा तांचो रोल म्हणजे युतीचे सद्या हें जाल्लें आसा युती म्हणजे MGP आनी BJPचे सो तांकां कितें आसा आतां BJP ताणें म्हटलात पयलीं की वी वील सपोर्ट BJP कॅन्डिडेट सो ते तांकां चुकत ना आनी पयर ZP इलेक्शन जालें पळय युतीची आमची 2 मिटिंगी जाली तेन्ना त्यांच्या MGPचे मंत्री आयिल्ले मिटींग बरी जाली सो युतीचो जे पैकी आशिल्ले पळय ZPचो रिजल्टाचेर तुमकां कळ्ळां आसतलें म्हणजे युतीचे सो तशेंच आतां ZPचे हेचे आमचे विधानसभेचे तुमचे आनी कशें सुदीन साहेबाचें रिलेशन कशें बरें आसा तशें वायट कांय ना पयलींचे जशे पात्रांव आनी सुदीन हांचे एक राजकीय ते हे आसले ना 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 प्रतिस्पर्धी हय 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 तशें कांय ना म्हाजें चडशें सुदिना पेक्षा दिपका कडेन चड बरें रिलेशन बरें आसा जे अध्यक्ष आसा मोगोचे ताजें म्हाजें बरें आसा सो तुमचे तांचे संबंद बरे आसा तशें कांय वायट ना बरें तुमी आतां फोंड्या भोंवता कितें आसा लोकांची नस कितें कित्याक अशे लोक म्हणटात की रॉय निवडून खंय यो खंयच्या वार्डान पूण रॉयाचो संचार हो फोंड्या भितर सगळे कडेन आसता हांगाय आसता थंय आसता प्रत्येक खाची कोनशाक तुमी भोंवता आनी तुमच्या वांगडा जर पळयत जाल्यार यंग ब्रिगेड खूब दिश्टी पडटा म्हाका दिसता आयजूय तुमी गणेश जयंती निमतान देवळांनी भोंवले तुमच्या बरोबर तुमचे नगरसेवक आसले विरोधी नगरसेवकूय आसले ज्या व्यंकटेश दादाच्या अगेन्स्ट तुमचो पराभव जाल्लो एका टायमार आनी ती सामकी हाय वोल्टेज जाल्ली तो आयज तुमचो फ्रेंड आसा सो हें कशें हें कितें आसा पळय आमी पयलीं जेन्ना फोंड्यांत न्ही दुसरें म्हणजे आतां हे दादा बीन म्हणटा पळय आमी पयलीं तिस्कार रावतालीं सायडीन शेजारी आमगे दादा रावता सो आमी पयलीं क्रिकेट टीम प्लेयर्स म्हणजे अशें म्हणटा दादा आमचो कॅप्टन जाल्यार हांव कॅप्टन आमी खेळटाले बरोबर सो तशें गेले तशें आमी राजकारणात कितें आसता फाटी फुडें आसतात न्ही सो सगळे आमचे कोंकण गेल्या पळय विवेक वळवयकार हय हय सो आनी कोण म्हण हे सगळे पयलीं आमच्या टिमीचे मागीर येता राजकारणाचे मागीर पावस पडटा मागीर थंडी येता मागीर गरमी येता तेजेर वती पडटा थोडे मागीर अशें मागीर धांवप न्ही तें अशें पयस जाता हय तशें लागीं ओडप तें साहजीक न्ही तें कितें आसा हांव एक्चुअली राजकारणान खरें म्हाका घुसलो म्हणजे एंट्री मारली हांवें 99 तेन्ना 1999 तेन्ना पात्रांव मिनिस्टर पात्रांव कितें म्हणपालो तूं राजकारण शिकतलो जाल्यार आपल्या बरोबर राव आनी पयलीं ग्रावंड वर्क शिकपा लाग बेश्ट पदां घेतली म्हूण जायना म्हणपालो मागीर म्हाका तेणें तेन्नाच काय ते ना मागीर फुडें गेलो मागीर तेजो अंडर हांव शिकलो राजकारण म्हाका म्हणल्यार एडमिशन शिक पयलो बेश्टो फाल्यां बेश्टो आपलो चडून भोंवनाका तुका पयलीं लोकमत लोकां कडेन जाणीव घेवन पावलो लोकां मदीं रावन पावलो आनी लोकमत घेवन पावलो म्हाका लोकमत व्हड खबर ना कितें तो पयलीं लोकमत म्हणलें पूण हांव घुसलो गेलो फुडें गेलो लोकां मदीं रावलो सगळे विवेक आनी कोण बाकीचे मेळ्ळे तेन्ना तुमचे सगळे वांगडी नवे म्हाका फोंड्या कोणूच ना पयलीं सगळे म्हणजे आमीच ते सगळे एकूच बोटी सगळे आमी प्लेयर ते बोटी मातशी वेगळी जाली पूण लास्ट व्हडली बोट म्हणटा एक बोटीन घुसता आमी सगळे आनी जालें की दुसरें मागीर फुडें गेले मागीर म्हाका साहेब घेवन पावलो पात्रांव घेवन पावलो मागीर तूं आमी काँग्रेसीन तेन्ना म्हाका युथाचेर घातलो यूथ काँग्रेस तेन्ना आमी वायस प्रेसिडेंट आमी आनी तेन्ना प्रेसिडेंट आमचो गिरीश चोडणकर बाब ताजे अंडरी आमी भरपूर शिकले कशें लोकां मदीं रावप कशें वार्डान काम करप कित्याक थंय आमकां कळ्ळें की मागीर म्हाका कळ्ळें चडशें की लोकमत म्हणजे कितें लोकां मदीं रावन
ती पळय ती आसा म्हणजे लोक ओडीर येवपा जाय ओढ निर्माण करप म्हणजे कितें बाबा दिसलो म्हणटकीर येवपा जाय आपले कडेन हय म्हणजे पात्रांवाची स्टायल कशी आसली हय, की हय, तो हय. खंय उबो रावलो जाल्यार रोखडे थंय 20-25 जाण तरी येताले सो अशी ती पद्दत सो लोकमत राजकारण हें इम्पॉर्टंट हें म्हाका दिसता म्हाजो अभ्यास हांवें तो पयलो एक्सपिरियन्स घेतला बारीकसो सो आतां तुमी नगरसेवक म्हणून काम करतात फोंड्या भितर आतां खूब प्रतिस्पर्धी तयार जाल्यात हय, म्हणजे हय. बीजेपी भितर आतां जशे तुमचे म्हणजे पात्रांव सिटींग एमएलए आशिल्ले हय. मंत्री आशिल्ले सो तुमी एक दावेदार आसात रितेशूय आसा आनी तुमीय आसा हें मान्य करता तुमी बट तरी आनी थोडे जे आसात कंटेंटर तयार जाल्यात सो हाजेर बीजेपी कशें वर्कआउट करतले बाबा तुमी आसा आनी एक आसा मांग आसा म्हणजे विश्वनाथ दळवी जो पयलीं थंय अध्यक्ष आशिल्लो आनी आतां तो एज अ मंत्रीपदा खातीर म्हणजे आपल्या उमेदवारी खातीर तेणी खुलो दावो केला की आपूण इंटरेस्टेड आसा आसा म्हणून हय सो हाजेर सोल्युशन कशें येतलें तें लास्टाक कितें पार्टी हायकमांड किंवा आमचे CM प्रमोद सर आसा मागीर दामू सर आसा तानावडे सर आसा मागीर हे मागीर विश्वजीत सर आसा हे 4 कोर कमिटी आसा पळय देन दे वील डिसायड आमी तेजेर काय उलोवंक शकना कित्याक सगळे तयारी सगळे करतालेत न्ही जाल्यार पळय सगळ्यांक दिसता आपूण जिखता म्हणून हे साहेब म्हाका कितें सांगतालो की इलेक्शन पावतकीर सगळ्यांक दिसता आपूण जिखता म्हणून तशें उरना न्ही तें सो कितें आसा सगळ्यांनी तयारी करची अशें कांय ना आमकां पूण लास्ट पार्टी बीजेपी पार्टी हायकमांड वील डिसायड आनी दे वील टेक द डिसिजन आमी ते निर्णय घेतले तो मान्य आसा सगळ्यांक आमी तेजेर उलोवंक शकना काय बरें तुमी स्वता इंटरेस्टेड आसा फाल्यां जर भारतीय जनता पक्षान विचारलें की बाबा त्यांचो सर्वे आसता तांचे आनी कितें गणितां आसता अशें विचारलें की चल तुका आमी एक संदी दिता म्हणून तुमची तयारी आसा सो समोरून जर तर म्हाका संदी आयली की बाबा सीएमान सांगलें किंवा अध्यक्षान सांगलें की बाबा तूं ही संदी घे सो ते घेवचीच पडली ना इट्स अ पार्टी डिसिजन ते आमी ना म्हणू शकना जाल्यार अवश्य घेतलो तशें कांय तुमी घेतले घेतले तुमची तयारी आसा तयारी आसा ऑन ग्राउंड तुमी रेडी आसा 100% म्हणजे जावं तुमचे सगळे सपोर्टर आसूं हय हय किंवा खंय भोंवप कसो प्रचार करप हाची तुमी सगळी तयारी करपाची गरज आसा तुमकां काय सगळें बसलां ना तशें इतलें लायटली घेवप ना राजकारण जें आसता पळय तें हेजे भशेन तें केन्नाच तुजी कमी ना कितलें शिकता तितलें कमी कितलो शिक तूं अभ्यास तो कमीत तो करीत राव कोणाक एवरी लायटली डे इज एडवेंचर तशें करप हय हय बट तुमची तयारी आसतली की बाबा रॉय चल देंव तूं फोंड्या भितर लढ म्हणून हय हय तुमी जाल्यारूच म्हणजे सगळे कॉन्क्रीट Concrete, हय. बसून चर्चा करून सगळं तुमकां बॅकअप मेळून जालें जाल्यारूच की रॉय देंव म्हणून समोरून जर आयले जाल्यारूच ना जाल्यार आपूण जावन अशें कांय ना ना तशें ना बरें जायना न्ही तें बरें जायना हय कित्याक सांग व्हडलो भाव रितेशी आसा न्ही बरोबर. सो समज ताजें नांव आयलें आनी समज हांवें मागीर हें करूं जायना सो पक्षान ठरयलें किंवा ताका दिवचें जाल्यार आमी ताका अवश्य काम करत जालें आनी तुमकां दिवचें तुमी रेडी आसा हय हय अशें सगळें साफ गणित आसा साफ गणित भितर कांयच ना इट इज क्रिस्टल क्लियर हांव पयलें राजकारण म्हणजे तें रांदची कूड काय न्ही ती लिपून खावपाक ओपन न्ही तें ओपन दरबार तो ओपनूच तें चलें कळटा 2 दिसान हय बरें म्हाका सांगा तुमी म्हणटा की फोंड्यान भितर बीजेपीचें वारें आसा बीजेपी शिवाय पर्याय ना पूण जेन्ना आयज तुमी गोंयभर जेन्ना पळयता आंदोलनां जाल्या लोक रस्त्यार देंवतात आसा कितें अंडर करंट बी 27 ना तशें पळोवपाक गेल्यार काँग्रेसी टायमार अशें आंदोलन जाल्लें भरपूर जाल्लें मोर्चा जाल्ले मुद्दाम ते 20 तुमी तें पळयलां सगळें पळयलां हांवें लागींच्यान पळयलां सो तशें कांय ना तें पूण बीजेपी ज्या थाराचेर काम करता पळय आतां आमचे महिला मंडळ पळय आमचे आतां फोंडेचें धरया महिलां खातीर कितें करप आतां आमचो आनंद नायक कावन्सिलर तो महिला मंडळ वर्ग आख्खो तो पळयतात तो आमी तांकां सांगलें मागीर कशें येता मागीर कितें करप स्किमी ती आमी तशें आमी करून घेतात सो पक्षाचो कार्यक्रम हो लोकां पर्यंत पावप हाची सिस्टम बीजेपीची सामकी स्ट्रॉंग आसा हय जावं त्यो स्किमी ना आनी तांचे एक पळयलें बरें हांव तुमकां एक विचारता तुमी काँग्रेसीचो कार्यकाळ पळयला हय आनी आतां बीजेपी पळयला पळयला कितें मेजर डिफरन्स सेम तशें हांव तशें डिफरन्स करूं शकना पण एकूच कितें हांव सांगूं शकता की भारतीय जनता पक्षान एक डिसिप्लीन आहा एक मेंटेनन्स कशें की बारीक मनशाक बूथ लेवलाच्या मनशाक कसो हँडल करप यू हॅव टू लर्न ते बारीक समज मनशाक ते विसरना म्हणजे कसो हँडल करून कशें ताका लागीं हाडप आनी कसो ताका दवरप दे नो इट व्हेरी वेल म्हणजे कशें आतां समज एक आतां एक पंच समज आसलो समज तो पडलो तरी जालो ताका सायडलायन करनात ते कशें तरी हाडून ताका कमिटीचे हाडून ताका बाबा तूं लागीं हाड आनी बाबा यू बी विथ अस इन द टीम अशें म्हणून म्हणजे लोकांक ते उमेदीन हाडटा तें हांवें एक डिफरन्स पळयलो तो तुमी पळयला कसो सांबाळप कार्यकर्ते हय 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 आमी आतां उलयले केन्ना पण जेन्ना आमी मनीस म्हणटा तेन्ना बरे गूण आसता आनी वायट गूण आसता तुमकां लोकमतूय आसा अशें म्हणटा की रॉय सुद्दां जर पात्रांवा सारको म्हणजे पात्रांवचो डुप्लिकेट म्हणून रॉय अशें सगळ्या मार्केटान फामाद आहा इवन तुमची उलोवपाची पद्दत चलपाची पद्दत सगळें तशें आहा बट
अशी एक तुमचेर तक्रार आसा लोकांची की तुमी रिचेबल आसना म्हणून, नॉट रिचेबल. रॉय रवी नायक नॉट रिचेबल. फोन केल्यार फोन लागना किंवा फोन घेना, बट मेळ्ळो काय तोच मनीस जो तुमचेर बेजार आसता तो तुमी तेच्या खांदार हात घालता आनी तुमी ताका घेवन वता आनी तो येता उमेदीन. हें कितें अशें कशें? आतां कितें सांगू तुका की पयलीं तें सांगा, नॉट रिचेबल कित्याक रॉय रवी ना नायक? कितें आसता म्हणजे अशें उलोवप खूब आसा, पूण ताजेर नांव उलयल्लें बरें. ओके. पूण लोकांक म्हाजे बद्दल खबर आसा की रॉय हो कितें मनीस तो, म्हणजे कितें तें. सो तें तुमी सांगलें पळय तेजेर व्हेरी टफ क्वेश्चन, पूण घेता आन्सर हांव तें तुका डायरेक्ट दिवं शकना. डायरेक्ट दिवं शकना. मातशें वयर सकयल. ते कितें अश्यो खेळी करच्यो बीन पडटा अशें म्हणटा तुमी काय कशें? ना खेळी तशी करूं मेळना, पूण ते एक एकदां कितें म्हणटा पळय सांग म्हणजे समज कांय मेळना जाल्यार कितें मेळटा तें खावप, तशें आसता. म्हणजे कित्याक लोक आयले काय कितें दीत म्हणटात. ना तशें ना, लोकांचें तशें दी म्हणना. हां. लोक येता आपुलक्यान येता की बाबा आमचो मनीस, पात्रांवाचो मनीस, पात्रां कडेन शेताले तशें आपुलकेन. पूण थोडीं येता राजकारणांत तुका म्हणलें पळय कोले बाले आसता पळय, तें मागीर तें सगळें कळ्ळें तुका कितें मातशें तें हें जाता, मातशें विस्कट्टा. विस्कट्टा म्हणून मातशें मागीर हांव कितें करता मागीर 2 पावल मातसो फाटीं रावता, फाटीं रावता. इतलेंच आनी कांय ना. बट आतां तयारी जाल्या तुमची सारकी की हय, बाबा मॅम. फोंड्या हें शी. रवी नायक हांचे बेश्टन तें तशें काय ना. सांबाळपाक जाय कशे तरी पद्दतीन. हाचेर रॉय नायक सारको तयार जाला. मेंटली आय एम फीट मातशें म्हणलें जाता की आय एम रेडी फॉर एवरीथींग फ्रॉम डे वन. कशें म्हणल्यार म्हाका फोंड्यांत म्हणली फाल्यां दुसऱ्या मतदारसंघात म्हाका पक्षान म्हाका वच म्हटलो की रॉय त्या पक्षान तूं काम करपाक चल, अवश्य वतलो. हांगाय वतलो खंय म्हणजे. आनी तुमकां एक्सपिरियन्स आहा वाळपय बाय इलेक्शन केलां तुमी? हय केला तो कसो मागीर आसलो केल्लें. एक्सपिरियन्स कसो आसलो वाळपयचो? बरो आसलो, तसो वायट ना. विश्वजीत सराचो उल्लेख केलो ताचे अगेन्स्ट तुमी थंय फायट केल्ली, तितू ती ते कितें मजा आशिल्ली काय कितें कशें? साहेबाचेर काय उलोवप ना. साहेब आमचो कोण? विश्वजीत साहेब? विश्वजीत साहेब आमचो फ्रेंड, बरो मित्र. सो ताजेर काय उलोवप ना. घेता त्याने पयर जाले गेले गंगेक मेळ्ळे म्हणटा गंगेक मागीर तशें न्ही, ताणें अशें अशें कशें बरें दिसलें की साहेबान ताणें सुद्दां पयर उसगांवां सुद्दां मार्केट हेका पात्राचें नांव दिलें. कळ्ळें तुका, म्हणजे एक हें आसा, एक तेका ती हें आसा, जाण आसा म्हणटा जाण तुमी की आसा, बाबा हय. कार्य केलां त्याची हय, खंय तरी याद काडप. याद काडप. हय. सो सोड एक हें तो इट वॉज अ फ्रेंडली फायट न्हू, धरा तुमी आनी काय म्हणून Friendly fight म्हणपाचें. आनी कितें एक जालें तें जालें. बट आतां तुमचें रिलेशन बरें आसा, बरें आसा, फर्स्ट क्लास आसा. तुमी एकामेकाक सारके फोनार तुमकां Yes, मदत yes, लागेल yeah, ते yeah. करता. हय अवश्य करतात. हम्म. हय तशें कांय ना. हम्म. इवन सीएम सर सुद्दां समज जाय पडलो आमकां जाल्यार म्हणजे मेळपा जाल्यार मेळटा, कितें प्रश्नाची उतर. इवन आतां फोंड्याच्या मतदारसंघान सुद्दां ताणें स्वताहून इंट्रस्ट दाखयला आनी ते आतां सद्या इन्चार्ज म्हणजे ते पळयता ते सगळे पळयता. लक्ष जातीन घालून कशें कितें करप स्वता. इवन झेडपीच्या टायमार ते 3-4दां आयले, रातच्या 11:30 पर्यंत रावले आमच्या उलोवपाक सगल्यांक घेवन कशें कितें. अरे झेडपी लायटली घेना का, म्हणजे आमकां मार्गदर्शन ज्या प्रमाणे केलें की ही वॉज व्हेरी सिरियस. आनी प्रत्येक इलेक्शन ते सिरियस घेतात सामकें. बीजेपी आनी तेंचे फुडारी. प्रमोद सराक हांवें पळयलां की ही टेक्स इवन स्मॉल थिंग्स सो सिरियसली की जेन्ना बसले तेन्ना आमकां कळ्ळें. तेन्ना तांचे ते निरीक्षण तांचे हय, ताच्या वयल्यान हय, कळटा कळटा. अभ्यास कितलो आसा तो. अभ्यास भरपूर आहा सराक. म्हाका दिसता सीएमाक की म्हणजे लो लेवल बूथ लेवल सगळे म्हणजे ही पार्ट आसा सगळें. पार्ट आसा. फोंड्यान भितर जुने नवे हो आसा अजून संघर्ष बीजेपी कार्यकर्त्यांचो काय तो सोंपलो? ना तसो म्हाका दिसूना काय ना, काय दिसूना म्हाका. नवे जुने अशें ना आतां ना अजून तशें काय फोंड्या पयलीं आशिल्ले म्हणटा तुमी थोड्या प्रमाणात? पयलीं म्हाका लक्ष येना तितलें पयलीं पयलीं तेज्या पयल्यान काँग्रेसीन, सो म्हाका तितलें हें ना. पूण तशें काय म्हाजें काय हें ना. तुमी केन्नाय म्हाका सदांच सांगतना एकदां रेफरन्स करता की फोंड्या भितर जे विरोधक तयार जाले रवी नायक हांकां ह्या पात्रांवानूच तयार केले म्हणून. इट इज कॉल्ड बाय डिफॉल्ट जाता पळय कितें जाता, राजकारण आयलां म्हणून तूं 100 कामां करूं शकना. 100 जर कामां करपाक लागलो जाल्यार तुका देव जावचो पडलो, सारकें न्हय. तो 100चे समज एका मनशाचे समज 2 कामां जायना मागीर तो ऑटोमॅटीक रिवोल्ट जाता. साहेबान म्हाजे 2 काम करूं ना, पूण फाटीं 98 थोडे कळ्ळें तुका अशें म्हणून ते थोडे मागीर तयार जाता विरोधक. हय. आनी मागीर तेका बळ मेळटा कशें करून. बळ मागीर तुका ते एडिशनल रुटा मागीर वाडटा न्ही, पावस पडटा न्ही 4 म्हयने. बीजेपीचे तुमचे सोडा, तुमी बीजेपी आसूं जे कोणाक तिकीट मेळटले. केतन भाटीकार सद्या हांगासर सामको एग्रेसीव जाला, काम करता. फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां तो हार्डली 77 कितले मतांनी पराभव जालो. आव्हान आसा ताजें फोंड्यान भितर केतन भाटीकाराचें, डॉक्टर केतन भाटीकार? आव्हान तशें कांय ना, बट इज अ व्हेरी हार्ड वर्कींग आनी बरो हें करता. म्हणजे कितें
म्हणजे ही नोस हाव टू टॉक हाव टू डू तशें वायट कांय ना आनी म्हणजे म्हाजें तेजें बरेंपण अशें उलोवणें बरें आसा मागीर तो कांय म्हणना हांवें ताका म्हणजे वी आर लायक फ्रेंड्स. तुम्ही तुमचे आणि केतनाचे रिलेशन बरें आसा. अपार्ट फ्रॉम पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स वेगळे. पयर सुद्दां आमी जेन्ना झेडपीचें इलेक्शन चलतालें म्हाका याद आसा त्या दीस वोटींग आनी त्या दीस ताचो बर्थडे आनी आमी देंवल्या एका बुथाचेर आनी तो म्हाका मेळप आयला दोगांय मेळ लोक पळोवपाकूच उरले आनी म्हाका बोलो बर्थडे आसा आपलो हां यो वीश कर हांवें वीश केलें ताका सांजचो 7 येवं बोला हांव म्हणलें पळयता पावल्यार येता नाल्यार पावचो ना आनी मागीर म्हणलें ताका अशें बट तुम्ही विश बीन केलो. वीश केलो. सो राजकारण वेगळे हय राजकारण आनी हें फ्रेंडशीप वेगळी. हय फ्रेंडशीप वेगळी. बरोबर. सो पात्रांवाची अशी स्टायल आशिल्ली ते राजकारण वेगळें फ्रेंडशीप वेगळी फ्रेंडशीप वेगळी अशें म्हणटालो पात्रांवचो. हय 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 तें तुमी तत्व मानता आनी ते फुडें सगळें व्हरपा जाय. हय सगळें मिक्स केल्यार मागीर काय करत ना कॉकटेल जालें ना तें काय करत ना मागीर ते थोडे डिफरन्स आसपाक जाय. राजकारणांतलो आसूं फ्रेंडशीप आसूं बाकी अशें तुमी मानता. हय हय. सो तुमी जशें सांगलें की तुमी जर संद मेळ्ळी तुमकां तुमी रेडी आसात नाल्यार रितेशा खातीर जर जालें रितेशा खातीर वावुरतले. हय बट फोंड्या भितर परतून एक फावट BJP सीट आपलो रिटेन करतलो 200% हो तुमकां विश्वास आसा. 100%. आनी तातूंत रॉयाचो रोल कितें आसतलो तो तुमी सांगला बट इन ब्रीफ म्हणटा तसो. म्हाजो रोल म्हणजे ते आतां पक्षा कडल्यान सांगतले न्ही आमकां बाबा रॉय तुवें कितें करप खंयचो वॉर्ड सांबाळप कितें दे वील टेल अस. आमी तशें डिसायड करूं शकना म्हणजे कशें तें सांगतलें न्ही CM सर येतलो मागीर ते आमकां सांग बाबा तुमी कितें करप बाबा रॉयान कितें करप आनी कितें करप सो दे हॅव लायन अप म्हणजे आमकां जाय तशें करूं मेळना कित्याक सांग दॅट इज कॉल्ड पार्ट ऑफ डिसिप्लीन म्हूण पक्ष बरो उरला. राजकारण म्हटलें काय लोकांच्यो तकल्यो वेगवेगळ्यो धांवता. पात्रांवाचें दुख्खद निधन जाल्या उपरांत जेन्ना तुमी 2 भाव आसले थोड्यांनी अशें म्हटलें किंवा अशें तकलेन बांदलेलें की ना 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 आतां तेंचे भितरूच झगडी जातली तेंचे भितर दुफळी जातली तेच झगडटले आनी आमचे फावतले आमचे सादतले अशी स्वप्नां खूब जाणांनी पळयल्ली. बट तशें जावं शकना ना केन्नाच ना केन्नाच ना कित्याक सी तेकाय मॅच्युरिटी आसा म्हाकाय मॅच्युरिटी आसा. तेका हांवें पयलीं सांगिल्लें रितेशाक की समज तुका टिकेट दिली दोळे धांपून काम करपाचें तें फाटीं फुडें पळोवपाचें ना. म्हाका दिली हांव फुडें सरतलो पूण अशें कांय ना की बाबा म्हाका जाय म्हणून आतां सुद्दां पळय हांव स्लो गेयर रावला की तो आसतना हांवें फुडें सरप इट्स नॉट गूड एज अ पार्ट ऑफ द हँड इज पार्ट ऑफ डिसिप्लीन ऑल्सो. बरें पार्टी डिसिप्लीन. सो तो आसता तो फुडें गेला सो आमची कार्य करप ते आतां लास्ट टिकेट कोणा दिवप ते पार्टीच्या ते पार्टीच्या हातान. बरोबर. हय ते आमच्या हातान कांयच ना. ते ना तो जो निर्णय येता तो मान्य करप आनी कामां लागप. बरोबर. बेश्टे आमी काय उलोवं शकना. बरोबर. दुसरें आनी एक म्हणजे लास्ट प्रश्न कितें फोंड्यान भितर जाय आतां बदल जेन्ना तुमी फोंड्या भोंवता सिटीन भोंवता एक तुमकां कुट्टी खांडेपार पंचायतूय आसा जेन्ना डेव्हलपमेंट हो विशय येता तेन्ना प्रायोरिटीचेर फोंड्यान भितर स्वता तुमकां बाबा हे प्रश्न आहा ते सोडोवपा जाय हे प्रश्न मार्गी लावपा जाय किंवा नव्यो गजाली फोंड्यान भितर येवपा जाय अशें जेन्ना तुमकां दिसता तेन्ना तुमच्या तकलेन खंयच्यो गजाली येता की बाबा फोंड्या खातीर हें जावपा जाय पयलीं. म्हाज्या हिसपान जाल्यार पात्रांवान सरान पात्रांवान 99% सगळें सोडयल्लें आसा. कित्याक ताजें टेन्युअर जर पळयत फ्रॉम 84 ऑनवर्ड्स 89 मागीर फक्त 94 ते मडकय गेले परत 90 फोंड्या येले. ताणें जो मेजर जे डेव्हलपमेंट केलें आसा हायवेज पास उदकाचे प्रॉब्लम म्हण हे टाकी म्हण रस्ते म्हण हॉट ताणें स्वता रावन सगळे मेजर प्रॉब्लम सोडयल्यात. मार्केट पोतान आनी स्विमींग पूल पोतान पयला आसतलें तुमी. सो मेजर जे आसा पळय मेजर डेव्हलपमेंट इज ऑल ओवर. आतां मायनर कितें आसता वस्ती वाडटा रस्तो समज आतां एरिया वाडली घरां वाडली तर नवो रस्तो त्या एक पंचायतीचें काम म्हणजे सरकार आसा. सो पूण मेजर काम म्हाजें सगळें जाल्लें आसा ऑलमोस्ट. चड कांय करपाक गरज आसा ते मेंटेन करप आनी थोडे ताका एड करप म्हणजे आतां एरिया वाडली सिटी वाडली जाल्यार ताका एड करप इतलेंच उरलां म्हाजें. लास्ट प्रश्न फोंड्यान भितर जें कितें जातलें तें जातलेंच. 2027 भितर रॉय रवी नायकाचो खंय हें आसतलो बाबा खंय तरी आसतलें फोंड्या ना जाल्यार खंयचो दुसरो मतदारसंघ 100% वेगळो खंयचो तरी खंय तरी आसतलो तकलेन आसा 100% खंयचो दुसरो तो ताजेर काम चलतलें सुरू हय केन्ना चालू जावं शकता सुरू जातलें. आनी तुमी 27 आखाड्यान 27 हे म्हणना बाय इलेक्शन जे कितें जातलें तें जातलें तें एक वर्साचो सुद्दां खेळ ना तो रोखडो सोंपपाचो पूण मेन खेळ जातलो 27 हय. सो तेन्ना रॉय रवी नायक आसतलो खंय तरी सारको फॉर्म ऑन ग्राउंड म्हणटा ते चिंतूनच फुडें सरला 27 खंय तरी म्हणून ही तयारी सुरू केल्या आनी ती आतां चालू उरतली. येस
तुमी आमकां टायम दिलो. येस. तुमी जनरली इंटरव्यू दिवपाच्या भानगडीन पडना केन्ना, हय. बट तुमी आमकां हो वेळ दिलो, हय. ह्यो गजाली इतल्यो मारल्यो. खुबशे रावल्या लोक की बाबा रॉय कितें उलयता, रॉयाची भुमिका कितें, रॉय फुडें कितें करतलो, त्यो सगळ्यो तुमी तुमच्यो जापो आमकां बरे तरेन स्पश्टपणान दिल्यो. येस. ते खातीर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू तुका. आनी आमी हांगाच थांबता. पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Coin.